अर्देवर पयली हांगा जी वास्को टू पणजे मडगांव ज्या रोडाचेर जो चिकालीम रोड आसा प्रस्टेट कार्मेल ह्या रोडाचेर हांगा कदंबा जी केटीसीएलाची जी बस आसा ती वास्को कुट्टाळे पणजी ह्या रुटांतल्यान वचपी बस GA03X0539 ही जी कदंबा बस आसा ताणे एक जे हांगा घर आसा त्या घराचेर हांगा धक्को दिल्या कारणान ह्या घराक मोठी हानी जाल्ली आसा। सुदैवाने अशें म्हणपाक शकता की हांगा जिवीत हानी अशी जाल्ली ना, पण ताच्या म्हणण्यानुसार अशें म्हणटा की खंय तरी दुसरी फुडल्यान ज्यो 2-3 गाडयो असल्या कारणान ताचो कंट्रोल गेलो आणि ताणें हांगा मोठो धक्को दिलो अशें ताचें म्हणणें आसा। त्यांच्यानीच करून दिवपाचे आमकां पैसे पिशे काय नाका। त्यांच्यानी हे करून दिवपाचे सगळे तो म्हणटालो तो म्हणटालो म्हाका कितें तूं तेजे कडेन सेटलमेंट कर, ड्रायव्हरान ऑन सेटल करीत जाल्यार आपूण कितले घेतलो तें म्हणलें आमकां नाका, सेटल कर तूच काय रिपेर कर आनी दी। तशें जाल्यार बरें न्हू, तुका तितलें कितें लागता तें तूं काडलें, कितें कमी जाता तुका बरें न्हू अशें हांव म्हणटा। कितें म्हणटालो सांगतालो खंय तो चेअरमॅन उलयतालो म्हटलो तो ड्रायव्हर आपूण कितें येतलें जाल्यार कितें करून दिलो। हांवें म्हणलें तूं एटलीस्ट तूं रिपेर कर आनी दी हें सगळें, कितें आतां ताकाच कळना न्हू खर्च कितें जाता तो, आमी तुका सांगना हें कर अशें तेका वाटोवपा खातीर आपूण आमले तेका वाटोवपा खातीर जाल्यार तूं इतलो फास्ट आसलो काय म्हटलें आमी तो हें करूं ना आपूण 4 व्हिलराक वाटोवपा खातीर हें केलां मनशाचे अशें तशें कोणाक कांय जावना न्ही, कोणाक कांय जावना तशें हांव भितर नाशिल्लें, आवाज आयलो म्हणून भायर धांवून आयलें बस तो म्हणटा कितें फुडें गाडी रावली म्हणटा आनी म्हाका दिसता तो फासूय आशिल्लो आसतलो, कित्याक 2-3 गाडी म्हणजे तो हें केला आमकां काय गाडी मेळना, बस एक उबी रावली ती बरोबर तेका लागून झपकून म्हाका कितें सांगला ताणें गाडी येयल्ली म्हणून 4 व्हिलर पयलू 4 व्हिलर येयल्या म्हाका